गोंय दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या गांठ भेट कार्यावळीन समेस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत. इश्टानो, व्यापाराच्या निमतान आयिल्ल्या पोर्तुगीजांनी आमच्या गोंयचेर 450 वर्सां राज्य केलें. ह्या 450 वर्सांक गोंयकारांक सामकी गुलामगिरी भोगची पडली. वेगवेगळे अत्याचार, नाना अत्याचार, मागीर धर्मांतरां हाका लागून लोक सामके विटिल्ले आनी हे त्रास सगळे अत्याचार, गुलामगिरी ही सोंसूनच जाली पळय जेन्ना, तेन्ना गोंयकारांनी हाजेर आवाज उठोवपाचो ठरयलो. आंदोलनां तशेंच विरोध दर्शोवपा खातीर तांणी मुक्ती संग्रामांत उडी घेतली. कितलेशाच तरणाट्यांनी फाटलो फुडलो विचार करनासतना ह्या आंदोलनांनी भाग घेतलो. कांय जाणांक मरण आयलें, कांय जाणांक ख्यास्त भोगची पडली. तर अशा तरेन हो लढो चालूच दवरून गोंय सुटके झुजारी सामकें गोंय स्वतंत्र करपाच्या सामकें ध्यासार आशिल्लें. आनी शेवटी 19 डिसेंबर 1961 ह्या सालांत आमचें गोंय स्वतंत्र जालें आनी गोंयकारांनी मोकळो सामको श्वास घेतलो. ह्यो गोंय सुटके झुजाच्यो यादी आजूय बी कांय स्वातंत्र्य सैनिकांच्या काळजांत सामक्यो ताज्यो आसात. आनी आज आमचे मदीं अशेंच एक व्यक्तिमत्व हांगा उपस्थित आसा आमच्या स्टुडियोन, जे जावन आसात गोंयच्या सुटके झुजाचे एक वांटेकरी आनी साक्षीदार, भोवमानेस्त रोहिदास बाब नाईक देसाय. ते जावन आसात गोंय दमण दीव फ्रीडम फायटर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष. गोंयच्या हॉटेल वेवसायांतले एक नावाजलेलें व्यक्तिमत्व रोहिदास बाब नाईक देसाय, हांकां लोक दाद देसाय म्हणूनच चड बरे वळखतात. तर आज आमी सरां कडल्यान खुबश्यो गजाली म्हणजे त्या वेळच्यो तांणी पळयलात ते अनुभव सगळो गोंय मुक्ती लढ्याचो संग्रामांतलो सगळो तांचो भाग तांणी कितें केलें त्या बद्दल जाणून घेवयाच. पूण ताचे बरोबर आमी तांचें सामाजीक कार्यय बी थोडें जाणून घेवया. तांच्याच उतरांनी तांचे कडेन संवाद सादुया. सर, आयच्या कार्यावळीन आमच्या स्टुडियोन तुमचें मन काळजांतल्यान स्वागत. तर सगळ्यान पयलीं हांव तुमच्या गांवा विशयी म्हणजे तुमचो जन्मगांव हो कुंकळे हें आमी जाणात, तेन्ना ताचे विशयी थोडें जाणून घेवया. आनी तुमी केन्ना ह्या स्वातंत्र्य लढ्याक गोंय मुक्ती लढ्यान भाग घेतलो, कसो घेतलो, प्रेरणा कितें आशिल्ली हाजे फाटल्यान हें जाणून घेवया. हांव गांवांत मुरिडा कुंकोली 1940 वर्सां म्हजो जल्म. 36 वर्सां हांव कुंकळे उरलो आनी 1976 पणजे येयलो. त्या फुडें तूं आज सांगले त्या भशेन गोंय स्वतंत्र करूंक, पुर्तुगेजांक धांवडावंक, पुर्तुगेजान आमचेर जे जे कितें हें केलां, अत्याचार केला ते काबार करूंक खूब स्वतंत्र सैनिकांनी भाग घेतलो. आनी तितून मदें हांव एक आझाद गोमंतकाचो सैनीक. विश्वनाथ लवंडेन हे आझाद गोमंतक म्हणून ती पार्टी केली तेजे अंडर. आनी तितूंक आमचो भाव राजन कुश देसाय, सिनारी देसाय, प्रभाकर वय, दत्ताराम देसाय, शाबू देसाय अशे तरेन खूब जण जाले. आनीक तेमी 1954 नागारा वयली 2 ऑगस्ट गुरी घातली 15-16-17 मनशांनी आझाद गोमंतक दलान. आमचो भाव तुगेले सिनारी म्हणजे लवंडे मार्फत. आनी थिंगा नागारा वयले म्हणटा सरकून घेतलें, ते ताब्यात घेतलें आनी कितल्या मिलिटरी तेमी बंधनां घातले. सो आझाद गोमंतक दलान आनी ते जातरीत 15 तारखेर तेमी झेंडा वंदन करून ते मागीर बेळगांव आनी कारवार आयले. कारवार आमचे आझाद गोमंतकाचे हे आहले आनीक बेळगांव. आनीक आमी माजाळे म्हणजे कारवार माजाळे थिंगा आमी थिंग वचपी, थिंग येवपी, भाव ते थिंगसान येवप. आनीक हांव भावाक लागून हांव तितून जॉयन जालो. पयलीं आमचो भाव आहलो. भाव आसा म्हणटरीच आमकांय ती मातशी फुरफूर येयली कितें. आनीक हांवें तेका हें केलो आनी मागीर ते मान्यताय दिली आनी हांव तांकां वावरोवंक लागलो. पत्रकां वांटूंक लागलो, न्यूज दिवपाक लागलो.
तिरवणच्यान त्या वाटेन 2-3 वाटी थिंगा माजाळी कॅम्पां तेंचो पावलो. अशें करून आमचें हें कार्य चालू आसलें. जेन्ना जेन्ना ते गोंया येयी तेन्ना तांकां आसरो आमच्या घरांत दी. म्हजी आवय तांकां रांदून वाडून हें करून म्हणजे 4 नाल्यार 5 जाण येयी ते. आनीक आझाद गोमंतक दल म्हणटा तेंचे कडेन भरपूर पयसो नासलो ना म्हणून इंडियन गव्हर्मेंटान कांय दिनासलो. त्या खातीर विश्वनाथ लवण्या मार्फत प्रत्येक बिझनेसमॅनाक मायनिंग मॅनाक मायन आसल्या मनशांक तांकां लेटर धाडी आमकां कितें हेल्प कराय. थोड्यांक दिलो थोड्यांक ना दिलो. मागीर अशें करून कित्याक तांकां खावपा जाय आसलें जेवपा जाय आसलें न्हेसोवंक जाय आसलें आनी त्या भायर तांकां आमोनेशन जाय आसलें. ते सत्याग्रही न्हू ते फायटर. तांकां आर्म जाय आसली तांकां बॉम्ब जाय आसले तांकां जेलेटीन जाय आसली अशे तरेन. आनी केन्ना जेन्ना कोणें मिनारान बी तेंचेर अन्याय केलो ना धाडना जाल्यार तेंचे खणबिणी लासून उडयली. कांवरी म्हणटा तें सामकें आसा पयलीं शांतीलाल आली खण लासली म्हणजे तेंचे हें लासून उडयल्लें सगळें आमचो भाव शाबू देसाय अशें करून येवन. आनी मागीर कितें जालें आतां ते येयली न्हू तेंचे कडेन आमोनेशन ना. सुपांगुडी 3 पुलीस आसले. हांव जाणट्या भशेन सांगता 3 पुलीस आसले. हे 4-5 जाण येवन ते सरावंड जाले ती आर्म कितें काडली घेवन गेले. दुसरे पर्तगाळी तशेंच 2-3 पुलीस आसले. तेन्ना कमी पुलीस न्हू थिंगाय तशें करून ते हे जाले. ती आर्मी बिली तांकां आमोनेशन मेळ्ळें ते व्हेले. तिसरे चड मोठे म्हणटे आमची कुंकळ्ळी 13 एप्रील 1955 आमकां सामकें लागीं न्हू ते बाजारांत 8 जाण म्हणजे प्रभाकर वैद राजन कुश देसाय भाव म्हजो दत्ताराम देसाय दत्ताराम उत्तम देसाय शाबू देसाय नारायण नायक केकरे रजनीकांत केकरे अशें करून 8 जाणांनी तेंचेर हे गेले. 7 जाण पुलीस आसले तेका. म्हणटरीच तितूंत कितें जालें थिंगा वयर ते माळी अजुनूय ती हें आसा. हांवें जायत जाणांक व्हरून दाखयली थिंगा कुंकळ्ळी बाजारांत ती एक पोन्नी अजुनूय बिल्डींग आहा. ते फर्स्ट फ्लोर ते आसले बारोडा बँकाच्या ओपोजीट. थिंगा ते वयर चडले आनी थिंगा जाले कडेन एक गोविंद नायक म्हणटा ताणें मातशी मस्ती केली ताका मारचो पडलो. प्रभाकर वैद्यान गुळी घातली आनी थिंगा तांकां 4-5 रायफलां पिस्तोलां गुळयो खूब मेळ्ळे आनी ते घेवन पसार जाले. आनी त्या दीस ते हे पुर्तुगेज पुलीस जावं आझेन मंतेर काब कुयेल हेमी आमची घराक जावं थोडे भर थिंगा आमची फ्रिडम आसलो हांकां खूब सतायले. म्हणजे इतली सतायले की ते हिंवूय जालो हिंवूय तरी एक साको उडयलो जेलेटींत घालून उडय ते रेट आमकां मडगांव व्हरप कुंकळ्ळी पोस्तार व्हरप. आमची भुरगेंपण तें 15-16 वर्सांचें. आनी तरी आसतना आमी केन्नाच ते येवन गेलाय बी केन्नाच सांगलें ना. आनी कितें कितें पत्रिका बी कितें आसताली ते दी ते वाटी ते आमी घरांत केन्नाय दवरना आसलें. आमचें शेत बीत आसलें गुडी म्हूण आसली तुमकां खबर आहा तण गोरवां बी घालपाचें ते हितून तें भावान बीन सांगप तशें करून दवराय. अशें करून ते मागीर आमी गुपचूप व्हरून बाजरां बिजरां उडोवप नाल्यार ही चिटकावप. अशें करून आमी 1961 लागून आमी काम केलें कळ्ळें. आनी पूण तें काम करता पसून आमकां खूब त्रास जाले. म्हणजे ते आनी विचारपा ना. पूण आमच्या घरा म्हणजे आवय बिवय हेमी केन्नाच ते येवन गेले म्हूण केन्नाच सांगलें ना. ते म्हणजे सारकें आमचें हें उरलें ना जाल्यार ते आमकां सामको काबार करता आसले. तो जाणा ती हुकुमशाही तेन्ना कोणा विचारपा येनासलें कळ्ळें. म्हणटकीर इतली त्रास ते आनी सांगपा ना. आज सांगलें जाल्यार तुमकां काणी दिसतली कित्याक ते रक्ताची घाम येयी कळ्ळें ना. ते जेन्ना घरां रावप न्हू 4-5 जाण येवप दिसय भर न्हिदोन रावप आनी ते तिरवणच्यान त्या वाटेन चलोन येवप 60-70 किलोमिटर ते येवप दिसाचे घरांत न्हिदप तेमी आनी रात जातरी भायर सरप कित्याक राती आमकां रेट पडत न्हू. आनी तो कितें तेंचो प्लॅन आहा ते वयतना करप आनी वचप मागीर आमकां रेट पडप. रेट पडला कोण ना कळ्ळें. ते पावले चलोन अशें. इतलें हें हांव जाण जाल्लें तुमकां आमकां खबर सांगूंक सोदता कळ्ळें ना. आनी तितूंक हाका लागून सयरे दायरे आमगेर येवपाचें बंद जालें. कारण आमकां हें व्हरोन उडयता कितें सयरे दायरे शेजारी लागून आमचे कडेन नासले.
आनी समज तांकां कितें जाल्यार आमचे भुरग्या मनशाचेर दोश दी हो. कितें आतां ते थोडे मोर मागीर फ्रिडम मागीर फायटर म्हणून जाले कितें जालें तें दुसरें बरोबर. पूण त्या टायमार तेमचे वायट उतरां आमी आयकलीं त्या बरोबर. टायमार म्हणजे इतली न्हू पूण सोदची पडलें न्हू हय. कितें करतले इतलें हें भोगलें आमी सद्या म्हणजे तुमी मुक्ती लड्या खातीर भाग घेतिल्ल्यान तुमकां हे सगळें सोंसचें पडलें. सोदचें पडलें सोंसचें सोदचें पडलें आनी थिंगा एक म्हजे कडेन कॅथलीक घर आसलें हां. तेका फोर आसलो तूं जाणा फोर मारताय हय, ते हय. येदी पाटी वा तेजे वयर समज दिसा आसला कोणी पुलीस लोक येयले जाल्यार आमी प्लॅनूच करून आसलो बरोबर. तेंची ती निसण आसली ती निसण एक कडेन आनी ते देर दुसरे कडेन वायट सिमेंट या पेंट हय. समज कितें जालें थिंगोन जर वयर गेलो जायत कांय कळपाना इतले लोगून प्लॅन म्हणजे जालें ना त्या भशेन हां. हांवें एकच फावटी आर्म मातली पण दवरले वयर हां. ते म्हणजे ते पुलीस येयल्ली तांकां दिसलें हे कित्याक आमी सोदूं येयलाय पूण मागीर कळ्ळें ती कोणा सायकल चोरला थिंगा एक फोंडार आसलो हां. ती सायकल चोरून सोदूं येयले पूण आमकां हांवें मेसेज धाडली अशें अशें आहा ह्या तीग जाण रेडी जाले हां. वचपाक आर्म घेवन वचोन जायना न्हू हांवें कारण आर्म अशें म्हणजे आमचे भाशेन जाता तें आमी केलें केलें. त्या टायमार आपलो सहभाग हय तुमी सहभाग केलो आनीक बिलकूल आमी कितें आमकां दूख जाली जाल्यार आमकां कितें पडलां अशें म्हणून बरोबर, कित्याक आमच्या बरोबर. घराण्यांत सगळें ते हितूंकूच जाल्लें जातले. बरोबर. म्हणजे बायलांक सुद्दां ते त्रास भोगचे खूब पडले. आवयक आवयक आमगे खूब खूब जालें खूब पडलें खूब पूण म्हाका दिसता तिजी जिद्दीक लागून तुमकांय बी तो आवडलें, आयलें. बरोबर. तिणेंच फाटी सरिल्ल्यान तुमकां इतली गेल्लें. करेज हय. येवची नाशिल्ली. तुमी पारतंत्र्य पळयलां सर. हय पारतंत्र्याच्या विशयी एक थोडक्यान आमच्या दर्शकांक सांगचें की कशें भोगलें लोकांनी पारतंत्र्य. तेंच सांग न्हू हय. ते मागीर आमकां खूब आमकांच त्रास न्हू हय. खूब जाणां म्हणजे अशें पळया शिक्षणाक त्रास जालो. सामको सामको, ओके. शिक्षणा तर हांव सामकोच फाटीं उरलो बरोबर. हय कित्याक 12 वर्सां आसतना आमचो बापूय गेल्लो हां. पूण म्हगे भावण हें तें आतां आमची नातरां डॉक्टर बिक्टर सगळीं हय. जालाय पूण म्हाका त्रास जालो. तेन्ना शिकूंक हय, मेळ्ळें. हय. आनी धर्मांतरा विशयी कितें? तें खूब खूब आयकलां पूण कितें जालां हय. हांव जे कडेन आसा मुरिडा म्हणटा थिंगा आसलो 70% कॅथलीक म्हणटा ते आमचेच मनीस बरोबर. ते पुर्तुगालासान येयले नासले ना. धर्मांतर कितें जालें 1500 म्हणजे 1510 पुर्तुगेज गोंयांत हय, आयलो हय. हांव आयकत त्या भशेन तुमी जाणाय बरोबर. 1582 फर्स्ट कन्वर्शन तेमी दिवार केलें हां, हां. आनी दिवार करून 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 बाणाले मडगांव हें करून केळशीच्यान सोन आमचे आसोलना येयले हां, हां. आसोलना मागीर आमचो कुंकळ्ळे गांव बरोबर. प्रिस्त जे जेजुईत हं. ते काडले आनी तळये बाट म्हण थिंग गेले हां. आमची कुंकळकान सायबिणीचे हें थिंगा आहली ती मागीर थिंगोन दवरली ते दुसरी थिंग वयतर ते 5 प्रिस्तांव उडयले हां. कुंकळकारांनी हां. 5 जाणां आनी थिंगसान आमचे पयलो लढो आमगे कुंकळकारां थिंगसान बरोबर. थिंगसान मागीर कितें जालें मागीर गडबड बरोबर. कितें म्हणजे साम त्रास दिवंक लागले मागीर लोक एकठांय जालो वेरोडा कुंकळ्ळे आसोलना तुगेले वेल्ली आनीक हिंगा आंबेली लोक जम जालो गव्हर्मेंट भिलो आनी तेणें कितें सांगलें कॉम्प्रोमायज करया बरें आतां तें बरें भशेन कितें जालें तें जालां हय. आमी सोडून दिवया भिलो गव्हर्मेंट हय. तुमी एखाद्या आसोलना पावला आसतली हय. थिंगा चर्च आहा हां. रिवर साल हं. थिंगा आसलो किल्लो चर्च मागीर हय. तांकां आपण दिलें तुमी सगळी बरें बरें कोण जाणार मनीस आसते हे आमी उलया कॉम्प्रोमायज करया बरं. 16 जाण येयल्ले 15 जाणां भितर ते सादे येयल्ले हय. कातून लासून कुडकी कोन्न मारले हां, हां. गांवकारांचे बरोबर. आनी मागीर आनी चाळवल्लो बरोबर. तेंच ते म्हणजे अत्याचार चड दिसू लागलो हय. तितलो लोकांचो. आनी चिफ्टन मेमोरियल म्हणटे हां. 15 जुलय दीस तो हं. आतां म्हाका दिसता 465 वर्स कितें जालीं तो दीस हं. थिंगसान मागीर लोक आनी चाळवलो सामको आनी मागीर कितें जालें हे पळय हिंदू कोण आसले तेंचे नांव मागीर तो कोंदाद म्हूण हाडलो थिंग दवरलो तेजी प्रॉपर्टी तेजे कडेन दिली आनी कोण हिंदू बी कोण आसले न्हू तेंची शेतां बितां काडून घेतली आनी कन्वर्ट जालो तेंच्या नांवार केली आजुनूय तुमी इन्क्वायरी केली जाल्यार तुमकां मेळटलें कोंकळे गेलो जाल्यार जी शेतां बितां आहाय 10 शेत रोयत धर तूं हय. जाकनांत शेत हां. कितें नांव तेंचें हो. तांकां आमी खंड दिल्ल्या भशेन अशें करून ती शेतां
पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान तेंक केल्ली आनी हाल कोन्न उडयल्ले हिंदू आहा तेंचे सारके एकच उतरान सांगपाक बरोबर बरोबर एक असो अशें तुमी खूब पळयलें त्रास बीस एक मेमोरेबल इन्सिडंट आसतलो जो तुमकां अजून एक दोळ्या मुखार आसा अशें जायते तुमी पळयलें ना ना ते पळयल एकच पळयल कितें जाणटो हय एकच चुकले आनी ते फायट जावपाची आं आमचो भाव विश्वनाथ आरोळकार आनी कोण दोग चौग जाण येयल्ले ते कितें जाल्ले आनी अकस्मात पुलीस येयली आनी आमची थिंगा गोटो बिटो आहलो थिंगा आमचो भाव ते आहले तो एक इतलें हें जावपाचो तेन्ना फायरींग बी जावन एकमेक मरपाचें ते मागीर तशें सरोन निश्टले आनी तांकां कळना ते पुलिसांक बरोबर कळना ते एक एक्सिडेंट सारको असो जाला आसा म्हणजे तो आनी याद उरता केन्नाय ते बिवसा पळय सांकोवाला जेलिटीन बी घातला हय ते बी आमी वचोन हें केला पूण भाव थिंगसान आमकां धाडी तूं वचाय फुडें हय आनी जायते कडेन तेंगे जेलिटीन घान सांको उडयले आर्क उडयली अशें तेन्ना आमी ते 2-4 दीस रावो सारके येवन रेस्ट घेयी बरोबर पावसा बी येयली जाल्यार तेंकां काण्णी बिण्णी लागा आनी त्रास जाय तांकां म्हणजे इतली किलोमिटर चलोवन येवप ते आराम एक व्हडले हार मागीर तेचे बॅग मागीर ते गुळयो मागीर सुरी आनी अशें करून तितली पयस सान चलोवन बरोबर तितले आमी त्या भशेन हें जालें ना पूण हांव वचोन 2 फावटी वचोन येयलां एक फावटी न्हंयतल्यान गेला अशें करून तशें करून त्या टायमार इतली यंग एजेर 17-18 वर्सांचेर सर तुम्ही आज हे सांगतना म्हणजे आमी ह्यो गोष्टी आज सिनेमांनी बी पळयतात त्यो मातश्यो हे करून दाखयतात एक्झॅजर पूण तुमी हे प्रत्यक्ष पळयल्लें आसा उलोवं नाका कितें आहा तें सांगलां तुमकां बरोबर हय आतां हे सगळें जालें आनी 19 डिसेंबर 1961 आमचें गोंय स्वतंत्र जालें पारतंत्र्यांतलें गोंय तुमी पळयलां स्वतंत्र जालें तेन्ना तुमचें वय कितें स्वतंत्र जालें तेन्ना तेन्ना 21 वर्सांचेर म्हणजे तुमी गोंय स्वतंत्र पळयलें पयलींच तें आतां तुका म्हणलां हांवें चिफ्टन मेमोरियल हें तें आतां आमचें तो दीस ओल्ड गोवा ओल्ड मेमोरियल हिंगा दिल्लीक थिंगा तो हें जाला थिंगा आमी आतां तो साजरो करताय आनी हिंगाय करताय आनी फर्स्ट हेच सेमान म्हाका धाडलो थिंगा हय हय जालें आनी तो आतां तशें जाला पिंटोचें आतां काल पयर 13 तारखेर आमी आहले पिंटो रेवल्युशन तें गीता बेकरी ना तेजे ऑपोजीट ते गार्डन आहा तें तेजी हें केल्ले कडेन आसा मादी मागीर दिपाजी राणेलीन तेणें हें केलां पूण हेणें केलें तें फुडली पयलींच्या सीएमान कोणें केलें ना कित्याक तो येदो उपकार म्हणजे कितें जाला हें आतां इतिहासांत उरतलें न्हू आतां स्कुलां येतलें तें तेणें तितलें काम केलां पूण पयलीं इतलीं वर्सां 61 सान तेन्ना तितली तांकां आलाशीर मेळना आनी मागीर कितें जालां 72 इंदिरा गांधी आहली तेन्ना तें मानधन दिवपाचें एप्लाय कर म्हणलें तेन्ना तांकां मागीर थोडे गोवा आसा तांकां गोंयांत थोडे मेळटा आनी सेंट्रलान तें गोवा तेन्ना मागीर फ्रिडम फायटरांचें मातशें हें जालें हय तुमचें एज अ प्रेसिडेंट फ्रिडम फायटर्स एसोसिएशनाचें कार्य कितें कार्य म्हणजे कितें आहा पळय खूब जाणांची पेन्शन बंद पडटाय हे बँक बिंक आहा ती न्हू इतली त्रासां घालताय तांकां कसलेय कामाक पेन्शन बंद कोणा 13 वर्सां पेन्शन कोणा 12 तेन्ना आमचो कुंदे बाब आहलो कुंदे गुरुदास कुंदे म्हणून आमी 4-5 वर्स फाटीं दिल्ली बिल्ली वचोन ती करिना कपूर म्हूण कोण अंडर सेक्रेटरी आहली ती वचोन आमची खर्चान वचोन मेळोवन 13 सान तेंची पेन्शन मेळना आहलें अकस्मात म्हणजे एक बँक बी सारकी न्हू आनी कितली बँका हितू गेले आमी पळयता एक कांयच ना मागीर ती थोडी करून मागीर ते थोडे मेळ्ळे अजुनूय थोडे मेळपा आहा पुढाकार आनी कसले कामाक कसले कोणाक कितें जर तेंचें काम आहा कोणा कडेन मागपा आहा तें काम म्हजें हांव कोणाक फाटीं रावना रोखडो फोन मारून विचारता तूं कर ना कर पूण म्हजें कर्तव्य तें कोण तरी फुडें सरूं जाय हय नाजाल्यार ना हय सारकें कितें आमी तेंचेर कितें दुस्मान न्हू आनी कोण येता तो आपणा कडेन नजरात न्हू आपणाच्यान जायना म्हूण येता आनी दुसरी कितें आहा जाणटो सांग तुका कोणूय आतां तूंच सारकी एक ऑफिसा वयता आनी तूं तांकां पावटी पडटाय आनी ते पावटी पडटकीर तूं मिनिस्टरां उलय पावता अशें मिनिस्टरां उलय पावपा वचपाक गरज ना म्हजी हाणें हें आमचे लोकशाही प्रमाणे ते ऑफिसान तें काम तेंचें करूंक जाय अशें म्हाका दिसता पूण तें जायना तसली खूब कंप्लेनां म्हजे बले येताय सर ओदोळ तुमी उलयतना म्हणलें की तुमची आवय ही म्हणजे
कोण हे फ्रीडम फायटर स्वातंत्र्य सैनीक कोणी भुरगे जॉईन जाताले हय. तांकां जेवणा वेवस्था करताले जॉईन न्हू येताले हे पळय येताले माजाळसान हांव हय माजाळसान येयते ही लायन लागना आसली बरोबर. माजाळसान लागीं न्हू थिंगसान येवन ते 2-4 दीस रेस्ट घेई तेन्ना आमची आवय अभिमानान सारकी तांकां हें करी थंयच म्हाका तुमकां विचारूंक जाय की हो गूण आवयचो तुमकां आयला आसतलो कित्याक तुमी पावल घाले हय. पणजे येतकच हॉटेल वेवसायान म्हणजे जेवण अन्नदान करपाचें म्हणजे आवयचे थंयच म्हाका स्ट्रायक जालें की ही म्हणलें तुमच्या हातून आसा हय की अन्नदान तुमी वेवसाय सुरू केलो तोय बी हॉटेल कांवरें टू सावड्डे हां टू 63-64 तुमी पळयलें काय हांव ना रोड हां फोंड तितून नुस्तें मेळ्ळो म्हण त्या भशेन रोडार कांवरें केपें सावड्ड्या हां त्या टायमार जंपनीस ट्रक आसले हां लॉस जालें आमकां सामकें आनी जायन जालें आमकांच न्हू कोंकणी आमची खूब हांकां लॉसां पडले हय आनी तेन्ना पेट्रोल सवाय 1 टन ओडटा जाल्यार तुका 5 रुपया मेळप अशें तरेन सामकें हें पेट्रोल सवाय म्हणजे गॅलनान तेन्ना पेट्रोल लिटरान न्हू 5 रुपयान तसो गॅलन म्हणजे 5 लिटर अशें तरेन अशें पूण जमलें ना आनी की मागीर हांवें चिंतलें कितें जालां पळयात तूं म्हणटली आज तिमले आंगले काणे बिणे हे आमचे शेजारी हां आसोलना ओरेल म्हणटा हाचे ते थिंग रावन तेमी बिजनेस केलो ना हय ते मडगांव पावले पावले. तिमले बिमले आनी थिंगसान ते मायनिंगाक एका तेका गेले काणये नावेलकार सगले हय भायर सत्तर ते आतां सिद्धार्थ दे गोवा म्हणटा आमगे हिंगाचो ओर्लांतलो तो तेजो आजो बापूय हय अशें म्हणजे त्या वेळार चिंतलें चड गांवांत नाका ते कटकटी म्हणून हांव आयलें शहरान आयले हय आनी कितें जाता गांवांत तूं कितलेंय बरें केलें जाल्यार तुका हें ना फाल्यां सकाळीं तुगे चेडो प्रायम मिनिस्टर म्हणून जालो आनी आयलो तूं म्हणटा असली जायत जाली म्हणटलो तूं ताका वेल्यू दिना बरोबर तसो आहा तशी आहा हय तुजें जायत तूं आनी कितें सांगता रे आपूण प्रायम मिनिस्टर असली जायत जावन गेलें म्हण तूं म्हणटा तुका तूं तितलें हें करना तितलें पूण दुसरो एक MLA जालो जाल्यार जेन्ना तुगे कामां तेन्ना तूं अशें करून वयचें पडटा हय बरोबर भविश्यांतलें गोंय हय. कशें आसचें अशें तुमकां दिसता हय पळय कितें जाणात न्हू आतां लिबरेशन जाल्ल्याक पयलीं कांय सुदारण नासली हांव जाणा ह्या दिसाक त्या टायमार अस कडकडून हें मारी थंडी आमी हें बी घालून दवरी म्हण ती घालून बसप ती थंडी गेली आतां हय हेजें असो कारण कितें पयलीं सुवादे झाड कातरली दुसरी तर दोंगर उडयले तिसरी सुवादे बिल्डींग येवं बिल्डींग बांदले म्हण जालें ना बिल्डींग बांदली म्हणटकीर तितून कचरो आहा कचऱ्या हें जावपा जाय ताका उदक जाय तें मेळोवं जाय ताका लायट जाय हें सगळें आसा जाल्यार सुदारण करची पूण अती जाला म्हजे तरेन हांव म्हाका दिसता तुमकां कशें तें म्हाका खबर ना सामकें म्हणजे म्हगे बारीक तकले सांगता हांव तें जावं जायना कित्याक तुका खबर आहा अमनो पावस कितलो पडलो 300 बोले पावत येयलो आमकां 110 ते 121 पावस पडला खूब जाल्लो पूण इतलो पडलो कितें तरी आमचें हें निसर्ग हाल्ला अशें म्हाका दिसता पूण तें जावं जायना हेजी फुडें खूब डेंजर आहा कित्याक आमी जेवण काडलें खूब सामकें अवंतात काडल्या भशेन जातलें पूण आमची नातरां बित्रांक तें कितें जातलें तें म्हज्यान सांगूंक जायना आनी म्हाका दिसता 10-15 वर्सांनी अती जातलें तुमी इन शॉर्ट सांगूंक सोदतात की निसर्ग सैमाक राखून डेव्हलपमेंट करूंक जाय डेव्हलपमेंट जायोच पूण तें राखून करूंक जाय नाल्यार आमची धडगत ना कळना हळू हळू संवसार काबार जायत वयतलो कित्याक हांव सायंटिस्ट न्हू हांव कांय न्हू सांगता पूण हांवें 85 वर्सां भितर हें पळयत आयलां अशें तें ना तें शीं गेलें तो पावस दुसरे भाशेन तें आनी अशें तरेन चेंज जायत रावहा नाजाल्यार तो पयलीं पावस अमके टायमार पडो अमके टायमार वसो अमके टायमार शीं पडो अमके टायमार गरमी तें आतां आसा सगळें क्लायमेट चेंज जाला हो सगळो डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार आमी गोंयकारांनी तितलोच सहभाग आसूंक जाय सरकाराकूच सगळे कामाक बरोबर आनी आतां पळय भुरगे आहा मगे हांव तें सांगोसो भुरग्यांक आतां हे भुरगे शिकताय फाल्यां ते व्हड जातले फाल्यां ते जॉबाक वयतले थोडे पॉलिटिशियन जातले थोडे आनी व्हडले जातले तेमी लागून लोकांची कितें काम करपा आहाय ती सारके प्रमाणीकपणान करूंक जाय हें मगे आतां भुरग्यांक सांगता हांव आज आमी स्वतंत्र गोंय भोगतात बरें एन्जॉय करतात पूण
म्हाका तुमचें खरें कौतूक दिसता ह्या वयार आनी आमच्या तरणाट्यांनी हें मुद्दम आयकुचें की आयकोंकूच जाय, आयकूंक सर. जाय की कशे तरेन म्हणजे गोंय पारतंत्र्यांतल्यान स्वातंत्र्य जालें जालें. पूण ताजो बरो फायदो फायदो आनी प्रोग्रेस जावचो डेव्हलपमेंट जावचो ही तुमची बरी इच्छा आसा तेन्ना सर तुमी मुजरत येवन आमकां Thank हांगा you, टायम thank दिलो you, त्या thank बद्दल you, पणजी thank you. दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्या दर्शकांच्या वतीन मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू थँक्यू